सर हालींच तुम्ही इंटरनॅशनल पॉपर फेस्टा बद्दल तुम्ही एक्टर आमिर खानाक मेळ्ळे कितें रिस्पॉन्स जालो आनी कितें इनवायट केला तुमी? आमी मुद्दाम जावन आमचे एक्टर आमिर खान हांकां मेळपाक गेल्ले मुंबय आनीक रिस्पॉन्स अत्यंत पॉझिटिव्ह आशिल्लो. सादारण ते आमचे बरोबर तांणी सगळे इंटरनॅशनल पॉपल फेस्टा विशीं म्हायती घेतली. सादारण ते 2 तास ते आमचे बरोबर बसले आनीक सगळे आमचे जे ब्रॉशर्स आशिल्ले, आमचे कॉफी टेबल बूक आशिल्लो किंवा आमचे इनिशिएटीव एवरीथींग इन डिटेल ताणें पळयलें, स्टडी केली, क्वेश्चन्स केले अँड ही वॉज व्हेरी मच इम्प्रेस्ड अँड ही सेड दॅट तुम्ही जे काम करतात ते अत्यंत महत्वाचे दिव्यांग सेक्टरान भितर तांकां सन्मान दिवपा खातीर, डिग्निटी दिवपा खातीर आनी तांचे मदीं एक मोटिवेशन हाडपा खातीर तुमी अत्यंत बरें काम केल्लें आसा. आपूण सदांच तुमचे बरोबर आसा. आनीक आमी जेन्ना तांचो उल्लेख केल्लो तुमचे तारे सितारे और तारे जमीन पे आनीक सितारे जमीन पे ही 2 मुवी दिव्यांगाचेर शूट केल्ली आसा आनी तातूंत भितर तुमी प्रभावीपणान काम केल्लें आसा. ताणें म्हणलें की हो आपल्या अत्यंत आवडीचो विशय आनी आपल्या काळजांतलो विशय आनी त्या खातीर आपूण मन झोकून तातूंत भितर काम करता. आनीक ताणें रोखडेंच आमकां सांगलें की आपले आमी तांकां इनवायट केलें तेन्ना सांगलें की आपले शुटिंग्स आसात ती संपूर्ण इतकी बिजी आसात. आपले मुवी रिलीज जावपाचो आसा. आपूण पळयतलो की तातूंत भितर अल्टरेशन कितें करपाक मेळटा. एखादे वेळी एक बारीक शेड्यूल चेंज केलें जाल्यार सगळे जे कास्ट आसात तांकां त्रास जातात. पूण आपूण विनवणी करून पळयतलो की आपले एखादे दीस हांगा हजर रावपा खातीर. पूण निश्चितपणान थंयची थंय ताणें आपले कास्ट क्रू आसा पळय न्ही ते सगळे लोकांक जे सितारे जमीन पे मुवीक भितर आशिल्ले ते सगळे जे एक्टर्स आसात तांकां ताणें डायरेक्शन्स दिली की तुमी हांगा इंटरनॅशनल पॉपल फेस्टान भितर वचपाचें आनीक हे फिल्म स्क्रिनींग करपाचें आनी तांचे कडेन वार्तालाप करपाचो, प्रोत्साहन दिवपाचें आनी आपल्याक शक्य आसा जर जायत निश्चितपणान आपूण येतलो. एखादे वेळी शेड्युलान भितर कितेंय बदल करपाक मेळटा जर जायत जाल्यार आमिर खानान येवपाचें आमकां मान्य केल्लें आसा. एक सादो सिंपल ग्रावंड म्हणजे डावन टू अर्थ मनीस जाणें आमचे बरोबर 2 तास काडले आनी त्याच बरोबर दुसऱ्या मजल्या वयल्यान आमकां सोडपाक पसून तो म्हणजे अनवाणी पांयांनी सकयल आयलो. म्हणजे इतको रिस्पेक्ट तांणी आमच्या ह्या कार्याक दिल्लो आसा. तो रिस्पेक्ट आमकां न्ही तर आमी करता त्या कार्या खातीर ताजो तो रिस्पेक्ट आसा. हांवें जेन्ना ताका विचारलें की तुमी इतके मोठे फक्त आमी 2-5 मिनटां तुमचे कडच्यान अपेक्षीत केल्ली पण तुमी 2 तास दिले जाल्यार ताणें म्हणलें की तुमचे सारके कार्य करपी आपणे अजून पर्यंत जे गोवा टीम करतात आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत काम करतात आपूण खूब प्रभावी जाल्लो आसा आनीक आपूण फुडाराक तुमचे बरोबर निश्चितपणान जॉयन जातलो आनी हो मुवमेंट सगळ्यांनी मुखार व्हरया अशें आश्वासीत ताणें केल्लें आसा. तर सितारे जमीन पर जे कास्ट आसा तातूंतले कोण कन्फर्म केला येवपा बीन आहा म्हणून? ना म्हाका दिसता की सगळेच येवपाचे हातूंत भितर आसात. जे दुसऱ्या फिल्मान इनवॉल्व ना ते सगळे क्रू येतलो आनी म्हाका दिसता ते सगळे कास्ट येतले आनीक हांगा बरे प्रमाणान इंटरनॅशनल पॉपल फेस्टान भितर सहभागी जाता. सर आयज सप्टेंबर 23 इंटरनॅशनल डे ऑफ सायन लँग्वेज ताचेर तुमकां कितें सांगचें दिसता? सायन लँग्वेज ही अत्यंत म्हत्वाची ज्या लोकांक म्हणजे आयकूंक येना आनीक जे अशे विविधतायेन म्हणजे तांचे ह्या दिव्यांगां भितर मेन स्ट्रिमान भितर तांकां येवपाक जाय, तांकां सहभागी जावपाक जाय, तांकां पार्टिसिपेशन जावपाक जाय आनीक आमचे जे कितें चलता तें तांकां दोळ्यांनी दिसलें तरी आसतना तांकां आयकूंक येवपाक जाय. म्हणजे आयकूंक येनासतना सायन लँग्वेजीचेर तांकां करतात. आमी गोंयान भितरय आयज इंटरनॅशनल पॉपल फेस्टाच्या दरम्यान आमी सायन लँग्वेज इंटरप्रिटेशन जी आसा ताची शाळाय वर्कशॉप आमी सुरू करतले आनी गोंयान भितर आमकां ह्या सायन लँग्वेज इंटरप्रेटर्स हे खूब मोठ्या प्रमाणान जाय पडटले. त्या खातीर आमी प्रयत्न करतात. एक इन्स्टिट्यूट काडून तातूंतल्यान सर्टिफायड कोर्स आमी दिवन निर्माण करतले कारण अत्यंत गरजेचें आसा. आमी ज्या वेळार नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी म्हणटात त्या नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी भितर स्पेशल एज्युकेटर जाय पडटात आनी आमकां अशे सायन इंटरप्रेटर्स खूब जाय पडटले. त्या दृश्टिकोनांतल्यानय आमी काम करतात. थँक्यू सर. काल